माय यूट्यूब फॅमिली सगळी कशी आहा आपसो सगळी बरी आहा म्हणून आमी बी बरी आहा. आनी आज जालें एक आनी आतां व्लॉग स्टार्ट करता. आनी आयज न्हू हांवें कांय व्लॉग घालूना. कालचो व्लॉग एडिट करपाक म्हाका टायमू मेळना. रातीन बेगिना न्हिदोलें. बेगिना म्हणल्यार एका सुमार न्हिदोलें हांव. म्हाका जाय कोत्तालें एडिट. हांवें अर्दो एडिट केलो ना तो जायना जालो. थंबलायन करपाक मागीर टायटल्स चिंतपाक आनी थंबलायनार खंयचो फोटो घालपाक तें चिंतपाक बी म्हाका जायना जालें. तकली चड कशी जाली ताका लागून हें केलें करूं घालून हाल घालता तुमकां. ओके. आनी बाबा नुत्रपिकाना ज्यूस हाडून दिता पळय तेगे वयले स्ट्रॉ ना सो हें स्ट्रॉ घाल तेका आनी तेका आतां दिता. तेगे स्ट्रॉ ना सो हें स्ट्रॉ घाल तेका. आनी हांवें म्हाजी पेजीचेर घायला मॅसेज कितें आयज व्लॉग येवचे ना म्हणून. जाल्यार म्हाजी यूट्यूब फॅमिली रावता न्हू मागे ब्लॉग्सां सो आयज व्लॉग कांय येवचे ना म्हूण सांगिला. कित्याक एडिट केल्यार बागेन तो अपलोड करता म्हळ्यार सांज जातलो आनी फायद ना. सांज घायल्यार सकाळीं घाल्यार बरें जाता व्यूज बी बरें येता. आनी सांजचो बागेन हें जाता न्हू ताका लागून सोमतो हाल्यां घालता तुमकां व्लॉग मागेलो. आनी मागीर कमेंट येयलो न्हू होप यूट्यूब फॅमिली मेंबर्सां फ्रेश ज्यूस करून हो न्हू मँगो तो मँगो पिवोस जाता न्हू सो ताका लागून मँगो ज्यूस हो पिवो हाडला. नाजाल्यार ताका फ्रेश करून दिताय. पूण आयज ताका आनी आयज DIY केला स्ट्रॉ घायला. आनी आयज सकाळीं पावस थंय कसलो पावस तो. आनी आयज आमी वचपा आहलोले नायली टेरीस क्लासीक भुरग्यांचें आहा न्हू थिंगा खेळपा हेडो थंय तो पावस कसो कितें आहा तो न्हू तो कित्याक मॅफी आसतना थिंगा ताका हेडो मेळटो. मागीर हांव येयल्यार येतोलें इशी न्हू चडशीं ताका लागून तेज बरोबर सोदता ताका चोवया कशें कितें जाता तें. उंटी भायर न्हू शेळो मारता ताका लागून तो पोशिता शेळो मारलो आहा उंटी. ओ बाबा Dada wiping. Why you are wiping? You drink your juice. Finish me. No, Baba wiping it. After you wipe when you become big. Now you're small. Baba, you're small. Your hand will not reach there. And if you stand on the bed, then you will fall. Kaka. Kaka wash. माश कितें लागत जाल्या काक लागली पुटा. आनी वॉश करून जाता. ड्रिंक फास्ट ड्रिंक. आज हेवी रे चोवया कशें कितें जाता तें सांजचें वयतली काय खबर ना. ओके सो तुमकां मागीर मेळटा. आनी काल आमी नाल्यार खावपा आसलो न्हू तितून तेणी एक पॅकेट सान्नां तोंडी जाली गरम ज्यूस ताका लागून ज्यूस दिल्लो. खावपाक कितें म्हणून हें कोता म्हणून मँगो कितें खायना तरी ज्यूस तरी पितलो म्हूण ज्यूस दिल्लो. तुमकां मागीर मेळटा. पावस सारको चड पडटा. ओके चोयता आतां एडिटींग करपाक बसलोलें परतून हांवें अर्दें परतून स्टार्टसून केलां. अर्दें पावता 5 मिनटां पावता हें जाता जायना तकली चड जाली आयज सारकी. ओके सो मागीर मेळटा तुमकां. आनी तुमकां सांगा सान्नां हाडलो न्हू कालची सान्नां हांवें तीच खातोलें हांव दनपारां. शीत कुडी आहा मास दुकरा मासा करपा आसलो सो ती कोत म्हणून सो ती कोता दुकरा मासा आयज. म्हाका जालें चिली फ्राय रेसिपी शूट करपाक पूण म्हाका जावपा ना तकली सारकी ना न्हू चड जालें ताका लागून. ओके सो तुमकां मागीर मेळटा सांजचें चोयता कशें कितें आहा तो नाजाल्यार सिंपल ब्लॉग तरी अपलोड करतलें. अवॉयड जात तितलो अशें न्हू हांव एवरीडे ब्लॉग घालूं ट्राय करता. फोटो आहलो थंय पूण आयज साप जावना ब्लॉग एडिट करून. म्हाका खबर आहा म्हाजी वगोरनान एडिट करूं जावपा ना म्हाका सो राती कॉल करतलें. गेलो काडका दिना काडका बी गेलो काडका. आयज तुमकां मागीर मेळटा. ओके आयज तुमकां मागीर मेळटा. ओके सांजचें मेळटा तुमकां. बाब न्हिदलो ना हांव न्हिदलो जिवा साप बंद ना जालो मातशें न्हू तकली चड जाली म्हणल्यार मातशें टेंशन घेयना कॉल येतरी ताका लागून अशें. काल बोलया हाडलो न्हू सो तेन्ना म्हजे हाता बोलया हय हय सो गायज बोलया हाता चाय बोलया हाता चाय हाडलेलें भात घातलेलें. मागीर दूद तापयता आनी हो ब्लॉग न्हू हिंगा काबार करता. चोयता हाल्याचो ब्लॉग हितून एड करता नाजाल्यार कांय ना न्हू बेश्टें सिंपल कसो जाता ताका लागून.
फूल ओके हेल्मेट तुमकां हाय गायज वेलकम बॅक. सो कालचो व्लॉग हितून एड केला तो चोयल न्हू स्टार्टिंगू. सो हांवें चेकणे हाडलेले म्हाका बरें दिसले काल मडको घेयला आनी हेचो हें टॉप आनी कमेंट्स येयलेले म्हाका ती फर्स्ट 2 आहाय ती टॉप्स बरी दिसता म्हणून म्हाकाय तीच लायक जालोली. बट कित करूया म्हाका जायना जालें. एक जालें ब्लू आनी वायट शेड आहा तें जातालें हांव बेनाट टायट आनी सेकेंड थींग आहलो तें वायट आहा तें चड लूज आहलोलें. दोनी एक्सचेंजा मारली. सो एक्सचेंजा करून हें हाडला पिंक. हें बी बरें आहा ओके आहा. आनी सद्या गोवा व्हेले आहा माशेनागेर बाबा दवरला. त्या बाबा आहा तोंडी जालो आहा आनी जायन तेका होकली मारीत आहा. सो मामी आनी माशेनागेरू आहा. ते माशेनागेर डेज जाले न्हू वचपाचें सगळीं तेंगेरू आहा. सो आतां तेंका बाबा थिंगा पावयला आनी तो रावतो थिंगा आनी आमी वयता रिट्रीटा आतां. ओके सो रिट्रीटा म्हापसा आयज रिट्रीट आहा ते मेफीक आयज लास्ट कशें रिट्रीट मेळटा तेका मागीर मेळपाना. नेक्स्ट रिट्रीट आहा ते बेनावले आहा पूण तेजे पयलीं मेफी वयतलो तेका लागून आनी मेळना. सो हें मेळटा तेका लागून आमी वयताय. ओके तुमकां मागीर मेळटा. आतां हांव एंडींग घेता कालचे व्लॉगाचे. कालचे तें रितीराक राती कोण चड लेट जाली पावले आनी जिवा साबन आहलोलें म्हाज्या. सो तेका लागून हांवें काल राती एडीट करूं ना आनी पयरचो एक व्लॉग न्हू पयर एक घालून आहलो आनी मागीर तो एक दीस घालून ना मागीर दुसरे दिसा घायला आनी आयज घालून ना हाल येतलो. सो आयचो डे आहा न्हू तो आमी भायर सोडलेली तो हाल घालतले परवां घाल म्हणल्यार तुमी चोयता तेन्ना तुमी हाल घालतलो तो आनी हो घायला तो 2 दिसाचो ब्लॉग तुमकां सिंपल ब्लॉग कांय व्हडलेशें कांय ना. फकत टायटल घालतले वाय आय एक्सचेंज द टॉप्स काय म्हण रिजन बिहायंड एक्सचेंजींग द टॉप घालतले टायटल युनीक टायटल घाली जाल्यार व्यूज बरें येताय. सो युनीक टायटल रिजन एकू आहलोलें म्हाजें की म्हाका टायट जाल्यार लूज जालें तेका लागून दिवचे पडलें. आनी थँक्यू सगल्यांक तुमकां ती टॉपां लायक जाली म्हणून आनी ही बी टॉपां हाडल्या ती बरी दिसताय घायल्या उपरांत बरी दिसता ती तशी बेश्टी बरी दिसना पूण घायल्या उपरांत तुमी चोयलें पिंक कलर घायलें तें बरें दिसता आनी तो ब्लू कलर आहा तें दुसरे दिसा घायला दुसऱ्या ब्लॉगान येतलें. ओके बिफोर तुमकां हो सिंपल ब्लॉग म्हाजो बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा सबस्क्रायब करा विसरो नाका. ओके मेळची नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय गायज.